येताय धांवोन तुज्या मोगान पळय वयता हांव भावोन मोगान जायते बाये कट्टा केन्नाय आसता केन्नाय रडटा पूण तें तुवें हांवें सजमोचें पडटा मोगाचो मोचें सूख मोडटा मोगाचो रूख गोपान आसतोच तूं लागोना म्हाका भूक आजो मोग केलोलो पोरून धांवता कशें आका धरून दर्या लोटोन वयता मोगाचें तारून यादीं रागान फुल्लें दुबाव लागता हे कोणाकूय पूण बुल्लें हें म्हाका फोटोन फोटोन काडीन सुटोन कात दाखोवन चल्लें